नमस्कार येवकार तुमकां हब एनकाउंटर न्यू कमर्स ह्या कार्यावळीन न्यू कमर्स हाजे खातीर की खुबशे आमचे आमदार आसा ते पयले फावट विधानसभेन गेल्यात. आतां आमदार म्हणपाक शकता कारण आमी जेन्ना इंटरव्यू शूट करता तेन्ना तांणी ऑलरेडी शपथ घेतलेली आसा आनी विधानसभेचे वांगडी जावन ते भायर सरलेले आसा. असो एक मनीस आसा जाचेर सगळ्या लोकांचें लक्ष आशिल्लें आनी असो एक मतदारसंघ जाचेर सगळ्या लोकांचें लक्ष आशिल्लें. कारणांय खूब वेगवेगळी आशिल्ली ती म्हणजे संकल्प आमोणकर काँग्रेसचे उमेदवार. आमी तांचे बरोबर एक्चुअली मुलाखत घेतली आनी देव बरें करूं. आमदार संकल्प आमोणकार आमदार म्हणून बरें दिसता तुका आतां आमदार म्हणप काय आतां तुका एक चेंज जातलें. पयलीं लोकांक ते मिलिंद नायकाक आमदार आमदार म्हणटाले, आतां आमदार म्हणटकर संकल्पाच्या घरा कडेन बोट दाखयतले. तशें कांय ना. लास्ट टायम तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हांव दोनदा डिफीट जालो 2012 आनी तशेंच 2017. बट दोनीदा हांव बारीक नॅरो मार्जिनान डिफीट जालो. बट तेन्ना डिफीट जावन सुद्दां हांवें म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जावं या बाकीचे गोंयभर जे काम चालूच दवरलें पार्टी लेवलाचेर ते एक आमदारूच म्हणून काम केल्लेलें हांवें. केन्नाच हांव डिमोरलायज जावना. जायंट किलर म्हणटात. जायंट किलर म्हणजे आतां येदो मोठो मंत्र्याक उडयलो तो, म्हणजे तेन्ना मंत्री नाशिल्लो तो पूण लास्ट म्हणसर मंत्री उरलो तो. पण आयज तुमी मुद्दम पळोवपाक गेलो जाल्यार हांव ताका म्हणना कितें जायंट किलर वा कितें अशें. तो दोनदा मंत्री आसलो 2012 टू 2017, 17 टू 2022 पर्यंत तो मंत्री आसलेलो. तेजे पयलीं तो आमदार म्हणून आसलो 2007 ते 12 पर्यंत. सो ताका हांव जायंट किलर म्हणना, कित्याक आयज पर्यंत तो इतले पोजिशनाचेर आसून सुद्दां आयज पर्यंत तुमकां एक नांव जो आमदार पयलींचो आसलो मिनिस्टर आसलो तेजें नांव केन्ना तुमी एक बऱ्या कार्याक लागून या लोकांच्या खंयच्या इश्यूवाक लागून केन्ना तुमी आयकून आसले तेन्ना झगडला या केन्ना तो रस्त्यार येयलोलो केन्ना तुमी पळोवना आसतले. तो फक्त आख्या गोंयभर जाणा जाल्लो आसा फक्त कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूज. कित्याक आयज आमी पळयता कित्याक थंयसर तो नुसी नलिनी शिपाक लागून तो भितर इनवॉल्ड आसलेलो. दुसरे मागीर नाफ्ता इश्यूक लागून, मागीर तेजे स्कॅन्डलाक लागून तो इश्यू आसलो. दुसरो मागीर आयन ओर जो चोरी केलो तेजे भितर आसलो. सो फक्त जे इश्यूज आसलेले पळय जे म्हाजें काम ते हायलायट करपाचे ते हायलायट हांवें लोकां पर्यंत केल्लेले आसा आनी तेज्या लागून तो फक्त ते कॉन्ट्रोवर्शियल इश्यूवाक लागून तो आयज तेजें नांव गोंयभर जालें. बट एज अ मिनिस्टर केन्नाच तो हें नासलो. सो आय वोंट ट्रीट हिम एज अ जायंट अशें म्हणपाक जाता तुका इजी आशिल्लें इलेक्शन म्हणून. म्हाका इजी आसलेलें इलेक्शन फक्त इतल्याच कारण कित्याक म्हाका लोकांचेर विश्वास आसलेलो. म्हाका मुर्मा गोवाच्या लोकांचेर विश्वास आसलेलो, म्हाका गोंयच्या लोकांचेर विश्वास आसलेलो. कितें हे फावटी लोकांनी ठरयलेलें कितें बाबा संकल्पाक एक चान्स दिवचो म्हणून. कित्याक एक मनीस जेन्ना दोनदा डिफीट जाता आनी तरी पासून दोनदा डिफीट जावन सुद्दां तो आपली आजुनी संघर्श जी आसलेली म्हणजे ती हांवें चालूच दवरली. हांव केन्ना फाटीं सरोना. डिफीट जाल्या नंतर आमी खुबशे आमदारांक पळयलेले आसा जे आमदार आसून मिनिस्टर आसून डिफीट जाल्या उपरांत ते कॉन्स्टिट्युन्सीन नाच जाता. आमी वायट टायमान सुद्दां हांव म्हाज्या लोकांच्या बरोबर कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकां बरोबर रावलो. जे इश्यूज आसा ते सदांच हायलायट केले. जेन्ना लोकांचो वायट टायम येयलो कोविडाच्या टायमार लोकां बरोबर रावलो. अशे कितलेशे इश्यूज आसले जेन्ना हांव लोकां बरोबर सदांच रावलो. सो लोकांक म्हाजेर एक विश्वास आसलो फावटी जो मनीस एक वायट टायमान आमच्या बरोबर रावता जाल्यार एक त्या मनशाक खंय तरी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची म्हणून. आनी हे तेंच्यांनी ह्या फावटी लोकांनी ठरयलें आनी म्हाका तेंच्यांनी ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी ती दितना अशी ऑपॉर्च्युनिटी दिली की एक व्हडल्या मार्जिनान 2000 वोटान म्हाका मार्जिना भितर तेंच्यांनी जिखून दाखयलो. सो तेज्या लागून हांव सदांच आमच्या मुर्मा गोंयच्या आनी गोंयच्या लोकांचो उपकारी आसा. एक आसा लोक म्हणटा की संकल्प स्मार्टली खेळो म्हणून. एक सेक्स स्कॅन्डल सेक्स टेप कितेंय तूं नांव दी ताका वीच इज अलेजेडली इनवॉल्विंग तुजो रायवल तें तुवें भायर काडलें आनी त्या टायमार भायर काडलें जेन्ना इलेक्शना कडेन लागीं पावताले. तेजो भरपूर वापर करून घेतलो आनी यू हॅव प्लेड मोर ऑन मॉरेलिटी दॅन डेवलपमेंट. की बाबा मोरली वचत जाल्यार हाका मतां म्हणनाका पळय तें अशें आसा तें अशें आसा. पळय हांव हेजेर तुजे कडेन एग्री जावपाना. कित्याक ही वासनाकांड जो आसलेलो इश्यू आसलो स्कॅन्डल आसलेलो वासनाकांडाचो तो जेन्ना म्हाज्या हातीन येयलो तेन्ना म्हाजी ड्युटी आसलेली की बाबा ताका तो एक्सपोज करपाचो. जसो ताका हांव पयलींसून करीत येयलेलो आसा की नाफ्ता इश्यूक लागून जावं मागीर आयन ओवर चोरी जाल्या तेज्या लागून मागीर नुसी नलिनी बोटीक लागून हे सगळे जे तसो जेन्ना हो इश्यू येयलो तोवूय तेजो हांवें एक्सपोज केलो लोकांच्या समोर हाडलो दाखोवन दिलें लोकांक बाबा असो असो विशय आसा म्हणून. आनी जेन्ना इलेक्शनाक गेले जेन्ना आमी इलेक्शनाक जेन्ना कॅम्पेनिंगाक गेले जाल्यार हांवें इलेक्शनाक म्हाजे आख्खे इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक म्हाजी ती पब्लीक मिटींग जावं कॉर्नर्स मिटींग जावं लोकांच्या घराघरांनी डोर टू डोर भोंवताला केन्नाच हांवें हो विशय घेवना. त्या लोकां कडेन जेन्ना हांव गेलो पळय तेन्ना इलेक्शन टायमार जाल्यार तेन्ना फक्त हांव
डेव्हलपमेंटाचे आनी म्हाजे कितें प्लॅन आसा कॉन्स्टिट्युन्सीक लागून तेजेर हांवें भर दिली आनी तेजेरूच हांव लोकांच्या फुड्यान वचून वोट मागले. तेन्ना हांवें हो विशय म्हणटा तो खंयसरूच टच केलेलो ना, कित्याक म्हाजें हें काम लोकांच्या समोर हाडपाचें आसलेलें. जें हांवें हाडलें तें म्हाजें कार्य आसलेलें, कितें एज अ ऑपोजिशन म्हाजें काम आसलेलें, कितें कन्स्ट्रक्टीव ऑपोजिशन म्हणून हांवें आयज पर्यंत काम केलेलें आसा न्हू. तेच्या जाग्यार जर आनी कोणाचें कितें आसलेलें जाल्यार हांव तें सो तूं हो expose विशय करपाचो. काडूं ना म्हणटा आपूण. ना, विशय काडून नात. लोकांक आख्खे मुर्मुगांवच्या लोकांक खबर आसा आनी इवन गोंयच्या लोकांक खबर आसा इलेक्शनाच्या टायमाचेर ते विशयाक म्हणटा तो हांवें टच करूं ना. टच करिना. दुसरी गजाल म्हणजे तूं आतां काँग्रेसीन रावतलो काय रावचो ना हे आमचेर सद्या प्रश्नचिन्ह आसा. कारण आमी एका टेपीत पळयलें तूं सांगता की म्हणजे ती सगळे 4 जाणां भितर तूंय आशिल्लो जे इलेक्ट जावन येतकर जर सपोर्ट जाय जाल्यार आपूण पार्टी चेंज करपाक शकता आनी पयशे जाय जाल्यार आपल्या पयशे दिया म्हण. पळय तो जो कितें म्हणटा ते तुमी आतां वर्ड यूज Sting operation. स्टिंग ऑपरेशन. तो स्टिंग ऑपरेशन जें जालें पळय तो टोटली एक फॉल्स ऑपरेशन जालेलें. ते फॉल्स ऑपरेशना भितर तेंच्यानी तुमी म्हाजो तो स्टिंग ऑपरेशन म्हणटा तें पयलें जालेलें. हांव तेच्या भितर खंयसरूच पयशे घेता तो ना. ओके, सो तेंच्यांनी फक्त ते मॅन्युपुलेट करून एडिट करून फक्त जे तेंच्यांनी घातलेलें आसा पळय भितर, कित्याक तेजेर आमी कंप्लेनूय फायल केलेली आसा कितें हेजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून. हेजे भितर तेंच्यांनी फक्त इतलेंच केलेलें आसा कितें लोकांक अमीस दाखोवन पयशे आमी घेता, फाल्यां सकाळी गव्हर्मेंट जावना जाल्यार आमी बीजेपीन जॉयन जावपाचे हे तेंच्यांनी फुड्यान हाडलें लोकांच्या समोर. बट हांव तुमकां सांगपाक सोदतां म्हाजो जो कॅरियर स्टार्ट जाला काँग्रेस पार्टीन तो 97 जाला. 97 गोंयान हांव एकटोच एक काँग्रेसीचो असो वर्कर आसतलो जो NASUएचो हांव स्टेट प्रेजिडंट गोंयचो 7-8 वर्सां हांव स्टेट प्रेजिडंट. तेजे उपरांत हांव यूथ काँग्रेसीन, तेजे उपरांत यूथ काँग्रेसीचे सगळे पदां सेक्रेटरी जावं, वायस प्रेजिडंट जावं, डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडंट जावं, तेजे उपरांत स्टेट प्रेजिडंट जावं, हे सगळे हांवें पळयलां. तेजे उपरांत हांव मागीर पार्टीचो सेक्रेटरी जालो, मागीर जनरल सेक्रेटरी जालो, स्पोक्स पर्सन जालो. आयज हांव पार्टीचो वायस प्रेजिडंट आसा. जेन्ना आमचो गव्हर्मेंट आयलो तेन्ना म्हाका चेअरमॅनशीप दिली हॉर्टिकल्चराची. म्हळ्यार आयज जो पार्टीन जो हांव ग्रो जाला आयज 25 वर्सां जालीं. 25 वर्सां भितर हांवें 2दा पार्टीच्या लेवलाचेर इलेक्शन लडलें. 2012, 2017 आत्तां तुमकां सांगलां 2दा डिफीट जालो. तरी पासून पार्टीन म्हाजेर जो विश्वास दवरलो, कित्याक सादेपणी तुमकां खबर आसा एक मनीस 2दा डिफीट जाले काय पार्टी टिकेट दिवपाक खूब त्रास जाता. बट तिसऱ्या फावट जो विश्वास आयज पार्टीन म्हाजेर दवरला आनी म्हाका टिकेट दिली आनी हांवें आयज पार्टीक दाखोवन काँग्रेस सोडचो ना. हे आसा. तेज्या लागून हांव तुका हे एक्सप्लेन करता फक्त इतल्याच लागून सांगपाक जो मनीस आयज इतली वर्सां स्ट्रगल करून आयज ह्या पोजिशनाचेर पावला आनी हेज्या फाटल्यान म्हाज्या पार्टीचो हातभार आसा. पण आमी So व्हिडिओन तेजेर- पळयलें कितें तो व्हिडिओ तेच सांगता न्हू, तो एक फॉल्स व्हिडिओ टोटल तेंच्यांनी रॉंग हे केल्लें आसा. कित्याक पळय तुमी जर व्हिडिओन पळयलेले आसा जाल्यार खंय तरी तुमकां हेवूय दिसून येवपाचें जाल्यार हांव खंयसर पयशे घेता तो दाखयला. हेजे भितर हांव पयशे घेता तो खंयसरूच दाखयलेलो ना. जे उलोवप आसलेले ते सुद्दां तेंच्यांनी सगळे एडिट केलेले आसा. तुमी तो बारीक सणान जर व्हिडिओ पळयलो जाल्यार तुमकां तो कळटलो. तेज्या लागून हांवें हक्कान वचून जबरदस्ती हांवें वचून कंप्लेन फायल केली आसा हेजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून. अफेक्ट जालो व्हिडिओचो लोकांक मदीं दुबाव जालो. म्हाका मात सुद्दां इफेक्ट जावना आनी मात सुद्दां लोकांक कोणाकूच दुबाव नासलो. कित्याक लोकांक म्हाजेर विश्वास आसलेलो कितें बाबा संकल्प केन्नाच हे पयशांक लागून या बाकीच्या हेज्या लागून तो आपली विचारधारा जी आसा म्हाजी इतल्या वर्सां तो केन्नाच चेंज करपाना. कित्याक आयज पर्यंत आमी जें काम करीत येयलेलें आसा एक चॅलेंज मारूंक शकता आख्ख्या गोंयभर लोकांचे कोणेनूच म्हाजेर आयज पर्यंत एक एलिगेशन करप्शनाचें या कोणा कडसून 1 रुपया घेतला म्हणून सांगून दाखोवचें हांव कितेंवूय चॅलेंज मारपाक रेडी आसा. म्हळ्यार असो हांव म्हाका खबर जेन्ना हांव इतलो क्लीन रावला म्हणून म्हाका ही सगळी डेअरिंग आसा, गट्स आसा. कित्याक बाबा हांव खंयचो इश्यू हातीन घेता आनी आख्ख्या गोंयभरचो इश्यू घेता तो मागीर मिनिस्टराच्या अगेन्स्ट आसूं, चीफ मिनिस्टराच्या अगेन्स्ट आसूं नाल्यार कोणाच्या अगेन्स्ट आसूं भियाना. कित्याक हांव जाणा कित्याक म्हाजेर कोण एकदां सुद्दां बोट दाखोवंक शकना आनी म्हाजेर कसलेंच एलिगेशन करूंक शकपाना. सो अफेक्ट जावना. मात सुद्दां इफेक्ट जावना. लोकांनी तो फेक म्हणून धरलो. लोकांनी फेक कितें लोकांक म्हाजेर विश्वास आसलेलो कित्याक ते लोकांक खबर आसा की संकल्प केन्नाच अशें करूंक शकना म्हणून. ओके, दुसरी गजाल मुर्मुगांव बरो रुलींग पार्टी नाशिल्लो. आतां तो तुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी काडली आनी ओपोजिशन पार्टी कडेन दिल्ली आसा. सो लोकांक थंय डेव्हलपमेंटा त्रास जावचे ना. म्हाका दिसना पळय अशें ना कितें आतांच ऑपोजिशनान हें पयलीं सुद्दां 2007 जेन्ना थंयसर बीजेपीचो आमदार जिखलेलो 2007 to 2012 तेन्ना थंयसरूय ऑपोजिशन आसलो. तेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलेलो. आमदार थंयसरलो ऑपोजिशनान आसलेलो. सो तेज्या उपरांत मागीर 2दा आमदार थंयसर रुलिंगान येयलो. आयज हांव ऑपोजिशनान सुद्दां आसलेलो. म्हाका स्वताचेर विश्वास आसा. म्हाका आमच्या मुर्मुगांव लोकांचेर विश्वास आसा आनी जे डेव्हलपमेंटाचें म्हणटा पळय डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमचो मुर्मुगांवचो लोक केन्नाच सफर जावपाना.
कित्याक देवान म्हाजे कडेन ती क्वॉलिटी दिल्लेली आसा, म्हाजे कडेन ती क्वॉलिटी आसा. हांव डेव्हलपमेंटच्या बाबतींत केन्नाच फाटीं उरपाना. म्हाजे मुरमुगांव लोकांक जे हांवें उतार दिल्लेले आसा त्या डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत हांव सदांच ते कंप्लीट करतलो. मॅनिफेस्टो कंप्लीट करतलो. मॅनिफेस्टो नाजाल्यार म्हणटलो आपूण ओपोजिशनान ना, मॅनिफेस्टोचे भितर एक 2-3 जे इश्यूज आसा, जे इम्पॉर्टंट इश्यूज आसा, थंयसर आमकां जे हॉस्पिटल थंयसर जाय, आमकां थंयसर उदकाक जो त्रास जाता लोकांक, हे जे 2-3 इश्यूज आसा पळय, ते इश्यू म्हाजी प्रायोरिटी आसतली. हे लोकांक मुरमुगांवच्या लोकांक दिवपाचे आनी म्हाका म्हाजेर विश्वास आसा कितें ते हांव घडोवन हाडटलो. बरें, कितें चल्लां सद्या काँग्रेसीन? आमी पयलीं पळयलें की जेन्ना इलेक्ट जावन येवना तेन्ना सगळ्यांक घेवन भोंवताले. इलेक्ट जावन आले की सगळ्यांक अशें सोडलें आपल्या घरा वचा म्हणून. आनी आतां 5 दीस जाले जाल्यार सुद्दां काँग्रेसीचो लेजिस्लेटीव चीफ कोण, लेजिस्लेटीव पार्टी चीफ कोण, तें आजून म्हणसर डिसायड करूना. ना पळय, तशें म्हणूंक शकना रुपेश बाब. कित्याक लागून हांव तुका सांगपाक सोदतां, कित्याक आमकां एक विश्वास आसलेलो, आमकां एक गोंयकार लोकांचेर विश्वास आसलेलो, कित्याक ह्या फावटी खंय तरी गोंयकारांक दिसतालें कितें एक बदल जावचें म्हणून. आनी आमकां खंय तरी लोकांचे जे फीडबॅक मेळटाले त्या प्रमाणे दिसतालें कितें बाबा आमचो एक गव्हर्मेंट जातलो म्हणून. सो तेज्या लागून आमी एक प्रिकॉशन घेतलेलें, कित्याक लोकांचेर विश्वासघात आमी करपाक सोदनासले. जो आमचे कडेन मिस्टेक लास्ट टायम जाली 2017 जेन्ना आमचे 17 आमदार जिखले आनी आमी गव्हर्मेंट फॉर्म करुना, सो ह्या फावटी ती मिस्टेक जावची न्हू म्हणून आमी हे सगळे पयलीं प्रिकॉशन घेतले. आनी जेन्ना रिजल्ट येयलो जाल्यार खंय तरी आमकां दूख दिसलें, कितें बाबा आमी एक भाराचेर येवन रावले, आमी फुडें वचूंक आतांचे शकना. सांग 5 दीस जाले लिडर तुमी हें करूना, तेच डिसायड सांगता करूना. तुमकां. पळय, आतां जेन्ना इतले दुकान आमी आसलेले, आमकां पार्टी प्रेजिडेंटांनी आयज रेजिग्नेशन दिल्लेलें आसा, कित्याक इट इज, आनी आमी पार्टी प्रेजिडेंटाक सांगल्या गिरीशाक, कित्याक बाबा तूं रिजायन जावं नाका, इट इज नॉट ओन्ली युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक तो एकटोच रिस्पॉन्सिबल ना डिफिटाक लागून आमी सगळे जाण रिस्पॉन्सिबल आसा, इन्क्लुडींग माय सेल्फ एज अ वायस प्रेजिडेंट ऑफ द पार्टी. कित्याक आमी सुद्दां खंय तरी कमी पडला म्हणून हें जाल्लेलें आसा. आनी आयज तुमी जो क्वेश्चन म्हाका विचारता, अजून पण आमी लिडर काडूना म्हणून. आयज आमी ऑपोजिशनान आसा, आयज आमचे कडेन 12 जाण आमी आमदार आसा. सो आयज आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमी केन्ना काडूंक जाय जाल्यार फाल्यां काडूंक शकता तेज्या बाबतींत. बट आयज जे मेजॉरिटीन 20 सिटां येयलेले आसात ते आयज आपलो लिडर डिसायड करूंक शकना. आयज ते आपलो सीएम कॅन्डिडेट डिसायड करूंक शकना. आयज तेंची हालत कितें, तेंची हालत आयज कितें आसा, तेंची भितर इतली इन फायटींग चल्लेली आसा. ही इन फायटींग कित्याक चल्लेली आसा, कित्याक थंयसर सगळे जे काँग्रेसीचे जे पयलींचे लोक आसलेले आयज वचून थंय बसला आनी सगळे जाण थंयसर डिमांड करता व्हडल्या व्हडल्या पोस्टाक लागून. सो खंय तरी तेंच्या भितर एक प्रॉब्लम चल्ला, तेज्या लागून ते जाता इतले फुडें दुखलीत आसा. आयज काँग्रेसीन कांयच इश्यू ना, कित्याक काँग्रेसीन आयज सगळे न्यू लोक आसा. संकल्प म्हणकर मानता की काँग्रेसमॅन खंय वता ते प्रॉब्लेमूच तयार करता. बीजेपीन गेल्यार थंय तांकां लिडरशीप प्रॉब्लेम, हेवटेन आसा तुमचो लिडरशीप प्रॉब्लेम, काँग्रेस इज इक्वल टू प्रॉब्लेम. सो काँग्रेस इज नॉट अ प्रॉब्लेम. आयज जे काँग्रेसीचे जे केडर आसा पळय, केडर आयज एकदम खूश आसा, कित्याक आयज काँग्रेसीचे जे वेस्ट आसलेले पळय ते आयज सगळे जाण वचून थंय बीजेपीन गेलेले आसा आनी तेंचो केडर काबार केलेलो आसा. ते म्हणटा तुमचो त्यांचो वेस्ट तुमी घेतला म्हणटा. आयज आमी तेंचो वेस्ट कोणाक घेतला, आमी कोणाचो तेंचो वेस्ट घेतलेलो ना. आयज जे आमचे कडेन आसा ते सगळे नवीन लोक आसा, जे सगळे काम करपी, स्पेशली यंगस्टर्स आसा. पळोवपाक गेल्यार आयज हेजे भितर सगळे मॅक्सिमम तुमकां यंगस्टर्स मेळटले. एक आमचे 1-2 जाण सोडलेले, सिनियर लिडर्स आमचे सोडलेले, बाकी सगळे यंगस्टर्स. सो म्हाका दिसता कित्याक आमचो लिडर ऑपोजिशन आसा पळय तो आमी केन्नाय काडूंक शकता, तेजे भितर दुबाव ना. फक्त तांकां आपलो आयज फर्स्ट टायम अशें जालें गोंयांत, आयज फर्स्ट टायम अशें जालें गोंयांत, कित्याक गव्हर्मेंट जावच्या पयलीं आयज आमकां शपथविधी घेवची पडली 40 आमदाराक एज अ आमदार म्हणून. आनी नॉर्मली कशें जातालें, गव्हर्मेंट जाल्या उपरांत आमी आमदार वचून थंयचो शपथविधी सगळ्या आमदारांक दिसता आपूण सीएम जावं शकता. पॉसिबिलिटी आसा, ती चल्ला थंयसर. तूं लिडर ऑफ ऑपोजिशन तुमचो केन्ना ठरयतले? तुमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन केन्ना? पळय, आमचो जो गोंयचो इन्चार्ज आसा श्री दिनेश गुंडूरावजी, आनी तशेंच बाकीचे आमचे लिडर आसा चिदंबरम सर, हे सगळे जाण आमचे गोंयांत येवपाचे आसा आनी ते येवन मिटींग कॉल आउट करून ते आमचो लिडर डिसायड करतले. तेज्या लागून आमी फाल्यां जाल्यार फाल्यां सुद्दां आमी डिसायड करपाक सोदता. सो आमी रावला तेंकां तेंचो डिसायड करून कोण तेंचो बाबा चीफ मिनिस्टर जातलो तो. वाट पळयताय तेवटेंतल्यान हेवटेन कोण येतले, मागीर हेवटेंतल्यान आमी गव्हर्नमेंट खूब चालू आसा, तेवटेंतल्यान हेवटेन येवपाचे खूब आसा चान्सीस. भाजपा फुट्टली, खूब येवपाचे चान्सीस आसा. भाजपा काँग्रेसीन हांव सारकेंच विचारता, भाजपा फुटून काँग्रेसीन काँग्रेसीनूय येवपाच्या शक्यताय आसा. खुबशी गजाली घडपाची गजाली आसा. बट काँग्रेसीचे हे फावटी कोणूच फुटून तेवटेन वयपाचें ना, हे मात तुका हांव गॅरंटी दिवंक शकता. तांकां घेवन तुमी सरकार करपाक रेडी आसतले? सो ते जर फुटून हांगा येता, ते जर सॅटिस्फाय ना, जर ते हांगा येता जाल्यार आमी कित्याक सरकार करपाचो न्हू? हे तूं ओगीच तांकां चिंतावंक म्हणटा काय खरें सांगता? ना, खरें तें सांगता हांव, खरें तें सांगता. कित्याक सरकार करपाचो न्हू?
तेंच्यांनी जेन्ना तेंचे कडेन मेजॉरिटी नासलेली आमच्या लोकांक फुटोवन व्हरून तेंच्यांनी सरकार केलो. तेंच्यान तुमचे फरक काय ना सो तर. आयज जर तेंचे लोक जर येवन जर सरकार करता जाल्यार हांव कित्याक म्हणटालो कित्याक सरकार करपाचो ना? फरक काय ना म्हणटा आमचो तुमच्या फरक हांव नाजाल्यार आमी एज अ पीपल आय वूड म्हाका जर तुमी पर्सनली विचारता जाल्यार आय वूड लव टू सिट इन ऑपोजिशन. आयज जे ऑपोजिशनान जे आमची आयज पर्यंत ताकद आसा ते आमी ऑपोजिशनान काम केलेलें आसा. आमी इतलीं वर्सां काम केलें ते ऑपोजिशनान फक्त रस्त्याचेर. आयज जर आमी जर ऑपोजिशन उरले जाल्यार म्हाका दिसता आमी चडांत चड बरें काम ऑपोजिशनान करतले. जे आयज एज्युकेशनां करतली बाकीचे जे इश्यूज आसा पळय गव्हर्मेंटाचे जे मिसडीड आसा जे रॉंग डुईंग आसा पळय ते लोकांचे फुडें हाडपाक समोर हाडपाक लागून म्हाका दिसता आमचे कडेन ती कापासीत आसा आनी आमचे 12 आमदारां कडेन ती कापासीत आसा. मातसो एक रिवायंड मारता. बीजेपी काँग्रेसीक येवपाक एक बीजेपीचो गट तयार आसा अशें संकल्प आमोणकार म्हणटा. पळय संकल्प आमोणकर म्हणना जर ना आमी ह्या इंटरव्यूचे उलयता so मागीर हांव आपल्याक तुका मिस ते- इंटरप्रेट केलो ना, ना, मिसकोट ना, केलो ना. अशें काय ना. आयज जर ते जर सॅटिस्फायड ना जे खूब जाण तेंच्या भितर बीजेपीचे भितर आमदारा भितर सीएम जावपाक सोदता आनी जर तेंचे भितर जर तेंकां जर सीएम जावपाची उमेद आसा आनी तेंकां जर सीएम जावपाक तेंकां मेळना आनी ते जर दुखावलेले आसा आनी तेंकां दिसता जाल्यार तेंच्यांनी निश्चित हेवटेन येवचें. आनी ते आमच्या तुमचे बरोबर. वेस्ट आसल्यारूय चलता. काँग्रेसीचे आम- वेस्ट थंय गेल्ले जे वेस्ट टू बेस्ट जाल्या ते चलता. तर आयज ते वेस्ट आमचे कडेन परत येतले काय ना हो सेकंडरी क्वेश्चन. हांव हायपोथेटिकली विचारता. विचार हे जे येतले पळय बीजेपी वाले तातूंत सर तुमगेले काँग्रेसीचे पयलींचे वेस्ट थंय गेल्ले वेस्ट तूच म्हणटा Yes. इट्स नॉट माय वर्ड. सो ते चलता. आता कोण येतले कोण येवपाना हेजेर अजून आमी डिसायड जावना. फाल्यां समज ते वेस्ट येतले तेंकां घेवप काय ना घेवप हे डिसिजन आमचे सेंट्रल Party लिडरशिपाचे आसतले हायकमांडाचे आसतले. सो फाल्यां सकाळीं तेंकां घेवपाचे ना घेवपाचे काही दुसरे विदाउट वेस्ट असलेले लोक येवपाक सोदता कोण येवपाक सोदता तेजेर अजून क्लियर पिक्चर जालेलें ना. सो ते जर पिक्चर क्लियर जाता जाल्यार म्हाका दिसता जाल्यार तेंच्यांनी नक्की येवचें आनी हांगा येवन तेंच्यांनी सरकार करचें आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. बरें तूं आतां काँग्रेसीच्या खंयच्या ग्रुपाचो मायकल लोबो ग्रुप काय दिगंबर कामत ग्रुप? हांव काँग्रेसीचो. ते आयज तेंच्या पेक्षा पयलींसून हांव काँग्रेसीन आसा ते मागीर येयला काँग्रेस पार्टी. दोगांयपेक्षा हा. पयलीं. सो हांव 97 काँग्रेस आसा NSCच्या टायमावरसून आसा. सो हांव ओरिजिनल काँग्रेसमॅन आसा. तूं ओरिजिनल काँग्रेस ओरिजिनल काँग्रेस. हे नंतर आयले काँग्रेस. ते बाकीचे येयला काँग्रेस पार्टी आमी तांकां ड्यू रिस्पेक्ट दिता. आमकां खूब रिस्पेक्ट आसा आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर कामताचेर खूब रिस्पेक्ट आसा. आमकां खूब रिस्पेक्ट कित्याक तेणें एक बरो गव्हर्मेंट आमकां 2007 ते 12 दिलो की सगळ्या लोकांक आयचे गोंयचे जनतेच्या लोकांक जे बारीक जनता आसलेली तांकां सगळ्यांचे बाबा केन्ना त्रास जावपाक दिवना. सगळ्या लोकांनी बऱ्या भाशेन एन्जॉय केले त्या टायमाचेर. भरपूर म्हणजे लोकांनी सगळ्यांच्या हातीन पयसो गळटालो सगळ्यांचे भितर भरपूर तांकां So business दिगंबर opportunity- कामतीक रिस्पेक्ट आसा. दिगंबर कामती मायकल लोबो मायकल लोबोकूय आमचो रिस्पेक्ट आसा कित्याक मायकल लोबोन जो आयज काँग्रेसीन जॉयन जाल्या उपरांत जी काँग्रेसीची एक जी बार्देजान जी आमी वीक पडटाले पळय आयज बार्देजान तेणें एक 4 आमदार जे तेजे वांगडा मायकल लोबो तेजी मिसेस जावं आमचो केदार नायक जावं आमचो कालूस जावं हॉल्डोनचो हे सगळ्यांक तेणें खंय तरी सपोर्ट करून तेणें तांकां जिखून हाडलेले आसा. तांकां तेंचीय कॅपेसिटी आसा प्लस तेजो हातभार लागलो आसा. सो मायकल इज अवर प्लस पॉयंट. सो मायकलाक जेन्ना हांव पळयता जाल्यार मायकलाक हांव असो पळयता बार्देस जर आमकां स्ट्रॉंग जाय जाल्यार मायकलाचो असलो लिडर आमच्या भितर जावो. लिडर ऑफ ऑपोजिशन कोण जावचो? सो लिडर ऑपोजिशन जी आमची पार्टी हायकमांड डिसायड करतली तुका काय घेयना तशें कोणीय जालो जाल्यार तुजें आमी- मत ना कितें तुजें मत ना ना म्हाजें मत ना अशें न्हू. फाल्यां सकाळी पार्टीन समज डिसायड केलो जाल्यार लिडर ऑपोजिशन बाबा हांवें घेवचो म्हणून जाल्यार हांवूय सुद्दां घेवपाक रेडी आसा. संकल्पा म्हूण काय? संकल्प आमोणकर सो रेडी Leader आसा of म्हाजे कडेन opposition ती संकल्प. कॅपेसिटी आसा. आय कॅन परफॉर्म दॅट. बट आयज आमी ज्युनियर आसा. तू क्लेम आयज- केला ना हांवें मागला? क्लेम करना बट आय एम व्हेरी ज्युनियर. हांव फर्स्ट टायम MLA आसा. सो जेंकां पार्टी दितले कित्याक आय वॉन्ट टू लर्न बिईंग अ MLA आय वॉन्ट टू लर्न इन द एसेंब्ली कशें करपाचें कितें करपाचें. सो जो पार्टीचो आमचो लिडर ऑपोजिशन आसतलो तेजे वांगडा म्हाका काम करपाक हांव सदांच फुडें आसतलो आनी पार्टीचें काम घेवन फुडें वयपाचें काम कार्य हांव करतलो. गिरीशान रिजायन करपाक जायनाशिल्लें अकॉर्डिंग टू यू. तू म्हणटा की गिरीशाचें रेजिग्नेशन वॉज नॉट रिक्वायर्ड. करेक्ट? म्हाका म्हाजो एज अ संकल्प आमोणकर हांव मताचो आसा की गिरीशान रिजायन करूंक जाय नासलें. गिरीश हेज टेकन रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिफीट ऑफ द काँग्रेस पार्टी इन गोवा एंड ही हॅज रिजायन ऑन मोरल ग्राउंड टेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी. बट आय फील दॅट ओनली गिरीश इज नॉट रिस्पॉन्सिबल. The entire Congress team, the entire people of Congress party people from Goa are responsible. The leaders are responsible for the defeat. So, एक मनशान he might be a party president. I am also a vice president.
आय एम ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल. तसे बाकीचे आमचे जे लिडर्स आसात दे आर ऑल्सो इक्वली रिस्पॉन्सिबल. फाल्यां सकाळी बाबा गिरीशान जे रेजिग्नेशन दिलें म्हाजे हिसपान दिवपाचें न्हू रेजिग्नेशन. ही शूड हॅव कंटिन्यूड एज अ पार्टी प्रेसिडेंट. आनी आमी जी टीम आतां जे 12 आमदार येयलेले आसा ते सगळे जाण मेळोन वी कूड हॅव स्ट्रेंथन द पार्टी. आता म्हणटा की GPCC पोस्टा खातीर फ्रंट रनरा मदीं एक नांव आसा एल्विस गोम्स, दुसरो आलेक्स सिक्वेर आनी तिसरो संकल्प आमोणकार. घेतलो तो तरी पोस्ट घेतलो? सी पळय पोस्ट पळय हांवें तुका सांगलें इवन CLP लिडरशीप दिवपाक सुद्दां आय एम केपेबल. फाल्यां पार्टी प्रेसिडेंटशीप सुद्दां दिली स्टील आय एम रेडी टू एक्सेप्ट इट. बट हांवें सांगपाचें म्हाका इतलेंच आसा कितें पार्टी प्रेसिडेंटशीप एक आमच्या एक सिनियर मनशाक दिलें कित्याक वी आर जस्ट बिकॉज सी एज फार एज ऑर्गनायझेशन कॅपेसिटी आसा पळय ती आमचे कडेन आसा कित्याक वी हॅव कम फ्रॉम द ऑर्गनायझेशन फ्रॉम द ग्रासरूट लेवल. फ्रॉम NSUA टायमारसून ऑर्गनायझेशन चलयलां, यूथ काँग्रेसीन चलयलां, कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी ऑर्गनायझेशन चलयलेलें आसा, आख्खे गोंयभर ऑर्गनायझेशन चलयलां. एज अ वायस प्रेसिडेंट आमी ऑर्गनायज घेतलो काय घेवचो ना? कॅपॅसिटी आसा कॅपिटल घेवपाकूय आमी रेडी आसा. बट म्हाजें सजेशन एक आसतलें जर सिनियर मनीस घेता जाल्यार कितें आसा एक मनशान जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता ताका फाटल्यान तेंको दिवपाक आनी तेज्या वांगडा खानान खान रावन उबो रावन फुडें सरपाकूय ती तितलीच मजा आसा. रेडी सो आसा. वॉट एवर रिस्पॉन्सिबिलिटी द पार्टी गिव्स मी आय एम रेडी टू टेक. ओके, लास्ट आमी पळयलें की खुबशे फावटी तुमी जेन्ना रस्त्यार आसताले तेन्ना तुमचे आमदार नासताले तुमचे बरोबर रस्त्यार. आतां रस्त्यार आशिल्ले लोक आमदार जाल्या. आतां दोन आसूं शकता, रस्त्यार रावपा भुरगे मेळटले काय ना एक, आनी दुसरे आमदार रस्त्यार येतले काय ना. पळय एज फार एज म्हाजें तुका सांगपाक जाल्यार ऑलरेडी म्हाका तर विश्वास आसा कित्याक आमच्या टिमीचो आमची टीम एक आसलेली आमचे यूथ काँग्रेस जावं आमचे पयलींचे एक्स यूथ काँग्रेस टीम, बाकीची आमची महिला काँग्रेस टीम जावं आमची NSUA टीम जाय, हे सगळे जाण भुरगे अजून पर्यंत रस्त्यार आसा. गव्हर्मेंट थंयसर आमचो जावना सुद्दां जाल्यार बाबा अजून पर्यंत भुरगे रस्त्याचेर आसा. आनी हांवें तांकां सगळ्यांक मेळोन सांगलेलो आसा तुमच्या वांगडा बाबा एक आमदार तुमच्या बरोबर रस्त्यार आसतलो. संकल्प रस्त्यार आसतलो. सो तांकां सांगलां म्हाजें नांवूय तुमकां मेळ्ळो, एक रस्तात आमदार मेळटलो तुमकां म्हणून. सो हेज्या फुडें एजिटेशनां जाली जाल्यार आतां तूं स्टार्ट केलें हांवें ऑलरेडी. ऑलरेडी एज्युकेशन स्टार्ट केलें. आतां हांव कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान गेलेलो, थंयसर फेरी बोट ही बेतींची बंद केला म्हणून आत्तां एक एज्युकेशन करून येयलेलो आसा. आनी तेज्या फाटल्यान जर कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार हे सगळे जाण R&D आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स फक्त कॅसिनो प्रोटेक्ट करपाक लागून ही फेरी बोट बंद करपाक सोदता. ही फेरी बोटी जी चलताली ती आतांची न्हू, कितलींशीं वर्सां पोर्चुगीज टायमा वरसून ही फेरी बोटी चलता. आनी ही जर बंद जावप म्हणल्यार जी स्टुडंट्स स्कुलान जी भुरगीं वयता, जे सिनियर सिटीजन त्या एरियेची हेवटेन कित्याक ही एरिया सगळी बेतीन सगळी अप टू कलंगूट कांदोली पर्यंत लागता. सगळे लोक शॉर्टकट हेवटेनसून तुजें एजिटेशन सुरू जालें. म्हाजें ऑलरेडी एज्युकेशन सुरू जाल्लेलें आसा. आनी हांवें तांकां वॉर्नूय केलेलें आसा कॅसिनो तुमी कॅसिनो प्रोटेक्ट लागून करपा लागून आमच्या गोंयकारांक त्रास करनाका. कॅसिनो वाल्याक हांव सांगपाक सोदता कित्याक आतां बी सायडीकूच पळोवपाक गेले थंयसर रॅम्प एक येवपाक लागलेलो आसा न्यू कॅसिनोक लागून. सो असली जी गव्हर्मेंट जो कॅसिनो लॉबीक जी सपोर्ट करता पळय तांकां हांव वॉर्न करपाक सोदता की असली नाटकां करनाका म्हणून. गोंयकारांक सुद्दां रस्त्यात आमदार रस्त्यात आमदार ऑलरेडी रस्त्यार येयलेलो आसा इन एक्शन आनी हेन फुडेंवूय येतलो. बट हांव जे गोंयकारांक जे जाय पळय तेजेर हांव आवाज उठोवपाक केन्नाच फाटी सरपना. आख्खे गोंयच्या लोकांचे सभे भायर प्लस म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरला हांव म्हाजे कॉन्स्टिट्युन्सीचे इश्यूज आसता ते घेवन सदांच फुडें आसतलो. देव बरें करूं वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले संकल्प आमोणकर. ते म्हणटा की एक उतर तांणी स्वताक म्हटल्यार रस्त्यात आमदार, पण आमी ते धरता रस्त्यार येवपी आमदार जो लोकांक रस्त्यार हाडून विशय लोकांचे सरकारा मुखार मांडपी आमदार संकल्प आमोणकर. तांकां पयलीं म्हणजे आमचे वतीन अभिनंदन, कारण पयले टायम फर्स्ट टायम MLA ते जाल्ले आसा आनी इट इज नॉट इजी, कारण 10 वर्सां सेगीत पडले आनी ताजे उपरांत जे इलेक्शन आयलें तातूंत ते आयिल्ले आसा. सो इज ऑल्सो एन इन्स्पिरेशन. जे पडले आतां तांणी ट्राय करीत रावप केन्ना तरी इलेक्ट जावन येतले. राजकारण सोडूं नाका आनी काम करप सोडूं नाका. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा अँड प्रोडक्शन पार्टनर्स आहा प्रसाद देशपांडे मेंटोर, goabalin.com. कीप वॉचिंग.